Praise the Lord, Hallelujah. Mogacha baba bindo ya disani social distancing korop, tonak mask kalop, hat sanitize korop, sabhan dhuop het sod gorjeche. Kita kamcha jivachi suraksha kalji ami gevung zai. Pun mogacha baba bindo soglo ugut corona virus achens chitop corona virus achens ulop corona virus achens polyop corona virus achens aikop amche bitor corona virus achi birat utpon korta. आज मोगाच्या बाबा बणीनो लोक दुवेसांनी चोड मरोना पण ह्या दुवेसाचे भिरातेन चोड मरता. आमचे भितर करोना व्हायरसाची भिरात आयलेली असा जाल्यार ही भिरात कशी पयस करची. आयच्या पहिल्या वाचपांत आमकां प्रिसिला आणि अक्विला ह्या गो बायलांची खबर मेळटा. ती जेजूच्या मोगान वाडलोली, जेजूचेर तांकां खोर भावार्थ आसलो, होच भावार्थ आनी मोग ती आपोलोक दितात. आपोलो ह्याच मोगान आनी भावार्थान वाडून सगल्यांक परगोट करता की जेजू मसाया, जेजू सोडवणदार ह्या संवसाराचो म्हणून. मोगाच्या बाबा बणीनो आयज आमचे भितर आसा ती भिरांत आमी पयस करतले जाल्यार जेजूचें आमी आयकूंक जाय, जेजूचें उलोवंक जाय, जेजूचें पळोवंक जाय, जेजूचेंच आमी चिंतूंक जाय. तेन्ना आपशींच आमचे भितर जेजूचो मोग वाडटलो. कित्याक मोग भिरांत पयस करता. हेंच आमकां जुवांवाचे पयले चिटींत चवथ्या अवेस्वरांत 18 ओळींत मेळटा. मोग आसा थंयसर भिरांत ना. परतें सपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. म्हणटकच जेन्ना आमी जेजूचें आयकतलें, हांव जेजूचें वाचतलें, हांव जेजूच्या मिलाग्रेचेर आमी नियाळ करतलें, हांव तितले पावटी आमचे भितर मोगाच्या भावा बडीन जेजूचेर भावार्थ वाडटलो आनी भावार्थ सगले भाशेची भिरांत पयस करता. कित्याक जो ज्या मनशाक जेजूचेर वो देवाचेर भावार्थ आसा तो जाणा की देव आपल्याच्या सांगाताक आसा. देवाचें उतरूय आमकां सांगता, भियेनाका हांव तुज्या सांगता आसा. आनी मोगाच्या बाबा बणीनो आमकां पवित्र पुस्तकांत 360 आनी 5 पावटी मेळटा उतर भियेनाका. म्हणटकच देव आमकां सांगूंक सोदता दर दिसाक आख्या वर्साच्या भियेनाका. आयसाया 43:1 आमकां अशें मेळटा, भिवूं नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला, तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला, तूं म्हजोच. म्हणटकच जो मनशाक भावार्थ आसा देवाचेर तो चित्ता देव आपल्या सांगाता आसा आनी देव तरी म्हज्या सांगाता आसा, कोण म्हजे विरुद्ध आसतलो. रोमन्स 8:31. म्हणटकच आमकां जेन्ना देवाचेर भावार्थ आसतलो सगली भिरांत पयस जातली. तर मोगाच्या बाबा बणीनो ह्या करोना व्हायरसाचे आमी चड चिंतचें न्हय, उलोवचें न्हय, आयकोचें न्हय, पूण देवाचेर भावार्थ दवरून आमी जिवया. आनी जितले आमी देवाचेर भावार्थ दवरतली हे सगली भिरांत आमचे भितर आसा ती पयस जातली. प्रेज द लॉर्ड, हाले लुया. You are my hiding place, you always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in thy strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am
strong in thy strength of the Lord. I will trust in you. जेजू मगाड़ हाँ तुझेर भावार दौरत भिवचो ना कोणाक हाँ भिवचो ना क्या तुझेर जितलो भावार्थ आसा तुझेस हाँ चित्तलो तुझेस वस्तु हाँ करतलो तेदना हाँ भिवचो ना पर भावार्थान जियेतलो प्रेस्त लॉर्ड।